नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. ह्या दिसांनी गोंयांत एक ट्रेंड सुरू जाल्लो आसा. स्पेशली आमच्या बहुजन समाजाक फुडें काडून काही पार्ट्यो राजकारण करूंक सोदता, म्हणजे आपली राजकीय पोळी भाजूंक सोदता. अशेंच हांवें काही लोक पयले बायलां दादले आनी तो व्हिडिओ हांवें सोशल मिडियाचेर पयलो. कलेक्टरान तेंच्यांनी वचून एक निवेदन दिलें, कितें म्हणून वेस्ट बेंगलान खंय कितें तरी हिंदूचेर अत्याचार जाल्या बद्दल सरकार खंय बरखास्त करचो. जे लोक पळय बहुजन समाजाच्या मिडिया कडेन उलयता आसतना पयले न्हू, तांकां थंयचे ते देणे घेणे कांय ना. म्हाका दिसता ते वेस्ट बेंगलाक पावोवंकूय येचचे ना. आनी वेस्ट बेंगलाक आनी गोंयांक कितेंच थंय देणे घेणे ना. आतां आमच्या गोंयांत आमी इतकी वर्सां पळयता, हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव मिळून मिसळून रावता. आनी नसती आफत ती क्रिएट करून लोकांक डिस्टर्ब करप एकदम बरोबर न्हू. आनी हांव स्पेशली आमच्या बहुजन समाजाक सांगता, ह्या राजकारणाक बी बळी पडनाका. हे राजकारण्यांनी आपल्या भुरग्या बाळांक नातरांक बी कितें जाय तें न्हू, शेकड्यांनी वर्सां ते बेश्टे बसून खावयता अशें तेंचे कडेन कमाई केल्ली आसा तेंच्यांनी. तुमचे कडेन खायना. तुमचो ते पुरेपूर फायदो घेता. तो फायदो घेवंक दिवं नाका. तुमच्या संवसाराकडे लक्ष दिया. तुमच्या भुरग्या बाळांक शिक्षण कशें गावता तेजो विचार करा. तुमच्या घरांत 4 गोश्टी कश्यो येतल्यो तेजेर विचार करा. बेश्टी नसती आफत करून ह्या राजकारण्यांक बळी पडोवन तुमी अशे भोंवप, कलेक्टरांचा मिडियाक बायट दिवप, हो तुमचो फायदो घेता ते. तो फायदो घेवंक दिवं नाका. आमी गोंयकार 4 गोटे सुखान खावता पळय त्या लोकांक खावनी, आमकां नसती आवत आमच्या गोंयांत ही नाका. इतकें ते गोंयकारांक